वर्सां पयलीं आमी ह्या ब्रिजाक लागून उलयल्ले आनी ह्या ब्रिजाचें कंडिशन सामकें वीक आसा अशें आमी तुमकां सांगून दिल्लें. ह्याच चॅनला मार्फत आमी दाखयल्लें की ह्या ब्रिजाची जी काम करपाची पद्दत जी आसा ती सामकी झिरो लेवलार आसा. बेगीन बेगीन इनॉग्रेशन करूंक जाय म्हणून ह्या ब्रिजाची अशी हालत करून दवरलेली आसा. आमकां सरकाराक विचारपाचें आहा, हो आतां तुमी फंड जो वापरता हो डॅमेज फंड वापरता अशें तुमी म्हणटा. डॅमेज फंड सोंपल्या उपरांत कितें करतलो? पावसकर आपले पयशे मोडटलो, प्रमोद सावंत आपले मोडटलो, कोण मोडटलो पयशे? म्हणजे तुमी हो जो ब्रीज मोडला हें केला हो जर 2 वर्सां भितर जर हेजी ही हालत आसा, 10 वर्सां तुमी तेजी आनी गॅरंटी दिता, 100 वर्सांची गॅरंटी दिता, कितें विस्वास दवरपाचें तुमचें? ही दिसता तुमकां तुमी न्ही हेचें नांव कितलें सुंदर दवरलां, अटल सेतू. अटल बाबाचें नांव दवरून तुमी तेजे नांवाचें तुमी सगळी धजिया उडोवन दवरल्या. आतां हो स्कॅम सेतू, परत परत मोडपी सेतू अशें नांव दवरा, तेन्नाच तुमकां वालोर आसा. कितें चल्लां हें? आं, परत परत डॅमेज. आतां परत हें बंद दवरला 40 दीस काय 50 दीस, 100 दीस तुमी बंद दवरला आनी आतां परत लोकांची तुमकां गॅरंटी दिवपाची येना. फाल्यां मदीं मदीं अशें कितें जालें आनी मोडलें, तुमकां खबर आसा मदीं मदीं सुद्दां होल पडलेले, लायटीचे खांबे मोडले, येदे व्हडले व्हडले कुडके गेले. म्हणजे ह्या सेतूची खंयच गॅरंटी ना. तुमी 100 वर्सांची छाती फुलोवन जे लोकांक सांगता ते कितें सांगतात तुमी? कितें सांगता तुमी? पयशाचो न्ही दुरुपयोग केला अशें आमकां दिसता. पावसकर न्हिदला काय कितें तेजें लक्ष ना. इंजिनियर आहा ते कसले आहा कोण जाणा, जांकां कितें खबरूच ना असल्या लोकांक कामाक घेता बेगीन बेगीन करपाक लागून. मनोहर पर्रीकर बाबाचें नांव येवपाक जाय म्हणून सगळी घाई करून सगळी वाट लावन दवरलेली आहा आनी आतां परत तुमी 100 दिसाक लागून दवरले. कितें गॅरंटी तुमी फाल्यां लोकांचे लोक हेतून मोडोन पडोन पडचे ना म्हणून? फाल्यां लोकांक जर कितें जालें तेका जबाबदार कोण? तुमी फायन भरतले, इंजिनियर भरतले, कॉन्ट्रॅक्टर भरतलो, पावसकर भरतलो, कोण भरतलो? सावंत भरतलो, कोण कोण भरतलो? तुमी दिता गॅरंटी लोकांची? अशी तुमची हे दशा. हे चवथे फावट येयला हांव हांगा ह्याच चॅनला मार्फत तुमकां आमी प्रत्येक फावटी दाखयत आसा, पण तुमचे कांय कानो दोळ्याक वचना. खंयसर तुमचें लक्ष आसा म्हणून खबर ना. किदो इल्लो स्कॅम तुमचो चल्ला तेंय खबर ना. अरे कितें करता जाल्यार लोकांक तुमी आमी उदरगत केल्या उदरगत केल्या म्हणून जर छाती फुलोवन तुमी सांगता, हें पळया तुमची उदरगत, उदरगत पळया तुमची, जे तुमी मारतात पळय ते हें पळया, ही तुमची उदरगत. लोकांचे जीव धोक्यान घालपाची तुमची उदरगत. हें बरोबर दिसना. पावसकर न्हिदू नाका, पळय हें हें या केन्ना पासय मारले हांगा, हांगा पासय मारले केन्ना ना मारूं. तुका कितें पडला? तुका बेग पावता न्हू रे, तुका बेग पावलें जालें. ते कॉन्ट्रॅक्टर कितेंय करूं तेजें कितें आहा आतां? तेजे डॅमेजाचो फंड भरतलो फुडल्या 5 वर्सां फंड काबार जातकूच कोण भरतलो? खंयसून भरपाचें गव्हर्मेंटाक? लोकांचो पयसो दुरुपयोग करून तुमी लोकांच्या पयशाची वाट लावपी तुमी.